हरसिल्ले जावं सुम्याचें नांव मोगाच्या भावांनी पैनिनो आयचे दिसा आमी पाप साहेबान दिल्ली आपोस्तलीक शिकोवन आमोरिस लेतेसिया मोगासो संतोष अंतु अश्चा पाराग्राफ नंबर 212 212 दिसता एक मिनिट येस पाराग्राफ नंबर 212 ह्या विशयांत आमी नियाड्या ह्या शिकोवण्यान पापसाहेब आमकां ह्या पाराग्राफान पापसाहेब आमकां आमच्या लग्नाचो संभ्रम कसो आसूंक जाय लग्नाच्या संभ्रमाक आमी कितले करसूंक जाय कशें करसूंक जाय ह्या विशयांत थोडे उल्लेख तो करता ही पापसाहेबाची वैयक्तीक अभिप्राय न्ही आपोस्तलीक शिकोवन म्हळ्यार सिनोदा उपरांत म्हळ्यार संवसारभर आसलेल्या बिस्पा सांगाता कार्दिनाला सांगाता समालोचन करणं सगळ्या पवित्र सभेचो अनुभव सांगाता घालून तयार केल्ली शिकोवन ही जावन आसा देखून ही पापसाहेबाची वैयक्तीक अभिप्राय न्ही ही सगळ्या देवप्रजेची अभिप्राय संवसारभर आसलेल्या सर्व राष्ट्रांची सर्व जनांगाची सर्व संस्कृतीची देवप्रजा सांगाता चलत आसतना आमी कशें जिवन आसाव आमचो भावार्थ कसलो आमचें उणेपण कितें आनी आमचे कडेन आसचें दायज कितें हें सक्कळ सांगाता वारोवन तयार केल्ली शिकोवन ही जावन आसा आमी हें पाराग्राफ अशें 212 पापसाहेब सांगता लग्नाच्या लागशिल्ल्या तयारेंत सगळें गुमान आपोवणे पत्रां मुस्तायकी जेवण आनी हेर जायत्या संगतीचेर आसून ते दुडू मात्र न्ही सकत आनी संतोशी विभाडिशें करता लग्नाच्या तयारेंत लग्नाच्या दिसाच्या तयारेंत ती लागशिल्ली लग्नाच्या दिसाची तयारी लग्नाची तयारी म्हणटना एक लग्नाच्या दिसाची तयारी आनी सगळ्या लग्न जिविताची तयारी लग्नाच्या दिसाची तयारी एका दिसाचो खेळ ती लागशिल्ली तयारी लग्नाच्या जिविताची तयारी ती एका दिसाची न्ही ती सांगाता सुखांत आनी दुखांत एकामेका सांगात दिवचें तसलो पिड्यांत आनी भलायकेंत मोरा पर्यंत सांगात दिवचें तसली तयारी पूण लग्नाच्या लागशिल्ल्या तयारेक लग्नाच्या दिसाच्या तयारेक सगळें गमान खंयचेर आसा आपोवणे पत्रां इन्विटेशन्स मुस्तायकी ड्रेस जेवण कॅटरिंग पार्टी हॉल डेकोरेशन्स आनी हेर जायत्या संगतीचेर आसून तें दुडू मात्र न्ही आसता सकत आनी संतोशी विभाडिशें करता ह्या लग्नाच्या दिसाची तयारी एक विभाड जावचे तसली तयारी विभाड करचे संगतीची तयारी सगळी तयारी विभाड करचे संगतीची इन्विटेशन पत्रां घडयेन वाचून घडयेन डस्टबिनाक घालचे तसली इन्विटेशन पत्रां पूण हाका कोर्सूचो कर्स मुस्तायकी आनी ह्या मुस्तायकेक जावचो कर्स जेवण आनी हेर जायत्य संगती हें दुडू मात्र विभाडटा न्ही म्हणटा पोप फ्रांसीस दुडू मात्र न्ही सकत आनी संतोशी विभाडटा सकत विभाडटा संतोष विभाडटा कशें सकत विभाडटा जोडी आपूण काडूंक आसा त्या वर्त्या मेटाक गुमान केंद्रीत करून आनी आयती जावन येवच्या बदलाक
थकून आणि दरवड्यान लग्नाच्या सेरेमनीक येतात. लग्नाची सेरेमनी एक संस्कार. तो आम्ही देवाक भेटचो वेळ. सगळ्या लग्न जिविता जाय आसची देवाची कृपा जोड घेवचो वेळ. पूण ह्या वर्त्या सक्रामेंताक ही देवाची कृपा जोड घेवच्या ह्या वर्त्या ह्या घडयेक आमी कशे येता? आमी थकून आनी दरवड्यान येता. थकल्या कित्याक थकल्या? आमची सगळी तांक गरजनातल्या संगतीचेर आमी विबाडल्या गेल्या त्या दिसांनी. विशेश करून लग्नाच्या फुडल्या दिसा ते गरजनातले मस्त संभ्रम, गरजनातल्यो रिती, गरजनातल्यो रिवाजी हाज्या फाटल्यान विबाडून दुडू वेळ सकत विबाडून ह्या म्हत्वाच्या गडिताक, सक्रामेंताच्या ह्या गडिताक, देवाची कृपा जोड करच्या गडिताक कशें येता? थकून आनी दरवड्यान. हे कितलें सत म्हणून समाजान विश्लेशण करीचें. काजार जाल्ल्यांनी ह्या दिसांनी भौशा कोरोना टायमार काजार जाल्ल्यांक असले कश्ट येवंक नात. पूण ताच्या फुडें आनी ताजे उपरांत काजार जाल्ल्यांनी हें सत गी म्हूण वरयचें. थकून आनी दरवड्यान देवाची कृपा जोड घेवच्या त्या घडिताक आमी येता. व्हडा संभ्रमांत बुडोवन आसचें तसलें वर्तन, हें व्हडा संभ्रमाचें शो ऑफ दाखोवचें, व्हडा संभ्रमांत बुडोवन आसचें वर्तन थोड्या एकवटाचेरच प्रभाव घालता, थोड्यांच्या लग्नाचेरच प्रभाव घालता. कालें तें जायतो खर्च आटापलेलो आसा देखून जोडी सक्टांच्यागी सड करून आपल्या मोगाचेर आनी हेरांच्या हाजेरीन तो पवित्र करच्या की ती लग्न जायत नात. हें संभ्रमांत बुडोवन आसचें वर्तन समाजीचें. काजार म्हळ्यार संभ्रम आनी काजार म्हळ्यार थंयसर जायतो खर्च जायचे, जायतो दुडू विबाडीचे. जर आनी हें आसा देखून असलो खर्च विबाडचे तसली, असलो दुडू विबाडचे तसले आमचे कडेन तशें करूंक ना. आमकां तसली तांक ना देखून जायतीं जाणां तीं ह्या लग्नाच्या सक्रामेंताक तयार जायनात. आमकां नाका हें. ताजें लग्न जावंकूच जायनात. लग्न जायनात म्हळ्यार काजारी जिवीत जियेनात म्हूण न्ही. आमी युरोपा तसल्या गांवांत, आमच्या गांवांत आमी हें जायतं आयकोंक ना पुरो. पूण युरोपा तसल्या गांवांनी आमी आयकता, अमेरिकाच्या तसल्या गांवांनी लिव इन रिलेशनशीप, सांगाता जियोवचें, काजार जावचें ना, सांगाता जियोवचें. लग्ना बेसांत एकवटचें ना, पूण सांगाता जियोवचें. काल्यार लग्ना बेसांत एकवटचें ना. कित्याक इगर्जीन नाका? कित्याक म्हळ्यार इगर्जींत म्हळ्यार रेस्पेरा उपरांत जेवण वो खर्च हें पुरें आमकां नाकात नाका. असलो संभ्रमांत बुडचें आनी जायते खर्च आसले तसलें आमकां नाका. आमी आमचे इतल्याक आमी जियेता. देखून जायतीं जाणां काजार जावंकूच मुखार सरानात जायती जोडी, पूण ती सांगाता जियेतात. आमच्या देशांत असली स्थिती ना जावंक पुरो. पूण जायतो खर्च आटापलेलो देखून दुबळो जाल्यारय नाक बोरण रीण करन आनी एकल्या बरींत ताजेय काजार म्हजे जायचे म्हूण. कित्याक म्हळ्यार ती एकच ताका गोत्त आसची वाट. देखून तो नाक बोरण रीण करन जीण सगळी कश्टोवचें तसलें. खाली दुबळे मात्र न्ही, मध्यम वर्गाचे समेत ग्रेस्तांनी कशें केलें तशें आपुणूय करन त्या एका दिसाच्या संभ्रमाक करसुल्ल्या दुडवाक आनी वर्सां भर रिणार पडचें, वर्सां भर खंयी बायल्या गांवांक वचून आनीकय वचून काम करचें. सगळो
जिनी सगळी जिनी एका दिसाच्या संभ्रमाक विबाडच्या तसली स्थिती जायत्या कुटुंबाक येता. एकामेकाच्या मोगार आसलेल्यांक हांव एक उतर सांगता म्हणटा बापसाहेब. एकामेकाच्या मोगार आसले काजर जावन चिंतल्यांक हांव एक उतर सांगता म्हणटा बापसाहेब. काले ते तुमी हेरांच्या की दुसऱ्या रितीची जावन उरोवंक धैर्य घेया. हांगा वेगळी जावन नासा ट्रान्सलेशनांत वेगळी जावन सारकें बरें ट्रान्सलेशन न्ही. दुसऱ्या बरी जायनाकात. बी डिफरंट दॅन दी अदर्स. तें तुमी दुसऱ्यांनी केल्ल्या बरी दुसऱ्यांनी जियेल्या बरी जियेनाकात. तुमी दुसऱ्याच्या की दुसऱ्या रितीन जियोवचें तसलें जीवन जियोवचें धैर्य घेया म्हणटा बापसाहेब तरणाट्यांक. काजर जावंक आलोचन करनासल्ल्यांक बापसाहेब सांगता तुमी दुसऱ्यांच्या की दुसऱ्या रितीन काजर जावच्या विशयांत चिंता. कालें तें हांव तुमकां एक उतर सांगता. दुसऱ्यांच्या बरी जायनासतना तुमचेच रितीन उरोवंक धैर्य घेया. खावग्या समाजेन आनी रित्या दाखोवण्यांनी तुमकां गिळोवंक सोडिनाकात. ही खावगी समाज आनी दाखोवण्याची समाज तुमकां गीळ आसा हें तुमी पारकिया. डिसर्न इट हें तुमी पारकिया. कालें पारकिया. खावगी समाज आनी दाखोवण्याची समाज तुमकां गीळ आसा. खावगी समाज म्हळ्यार कालें कन्झ्युमरिस्टीक सोसायटी. कन्झ्युमरिस्टीक सोसायटी म्हळ्यार कालें खावगी समाज म्हळ्यार कालें खावगी समाज म्हळ्यार ही समाज आमकां सांगता खावगी समाज आमकां सांगता तुजो संतोश तूं कितले करसिताय आनी कितल्यो संगती हाडटाय कितल्यो वस्तू हाडटाय ताजेर होंदोन आसा. कितले चड ऑनलायन ऑर्डर करताय. कितले चड शॉपिंग मॉलान वचून तूं दुसऱ्यो वस्तू हाडटाय. तुज्या कडेन कितल्यो चड वस्तू आसात. कितलें चड तूं दुसरी पाकवानां खाताय. कितली चड तुज्या कडेन फर्निचर आसात. कितले चड तुज्या कडेन नव्या रितीच्यो वस्तू आसात. कितली नव्या रितीची व्हेहिकलां तुमच्या कडेन आसात. कितली लेटेस्ट टायपाची घरां तुमच्या कडेन आसात. हाजेर तुमचो संतोश आसा म्हणचे तसले संदेश खावगी समाज आमकां दिता. कन्झ्युमरिस्टीक सोसायटी आमकां दिता. ह्या आपोस्तलीक पत्राचें नांव मोगाचो संतोश. आमचो संतोश मोगान येवचे. आमकां देवाती आसच्या संबंदांत देवाच्या मोगांत आनी त्या देवाच्या मोगाक अनुभव करून एकामेकाच्या मोगा तावन आमच्या जिणेचो संतोश येजे म्हणून आमचे क्रिस्तांवपण आमकां शिकयता. तर आमकां भावार्थ आमकां शिकयता. तर कन्झ्युमरिस्टीक सोसायटी खावगी समाज आमकां सांगता तुमचो संतोश हें कालें मोग माती गोबर देव भावार्थ पात्येनी हें पळय सण सोडा. तुमचो संतोश येवचें खंय तावन तुमच्या कडेन दुडू आसूंक जाय. तुमी तो करसूंक जाय. तुमच्या कडेन नव्यो वस्तू आसूंक जाय. त्या धाडा संतोश येवचो. ही खावगी समाज आनी रित्या दाखोवण्याची समाज द सोसायटी ऑफ एम्प्टीनेस. रित्या दाखोवण्याची शो ऑफ. कितले शो ऑफ केले तितलो संतोष. रित्या दाखोवण्याची. बापसाहेब सांगता काजर जावंक चिंतल्या तरणाट्यानो फियान्सी म्हणटा आमी इंग्लिशांत. काजराच्या फुडें एकामेका सांगाता येवच्या तसल्यानो तुमी एकामेका हें उलया काले उलया.
तुम्ही तुमचे काजर दुसऱ्या बरेनी आमी असलो कर्ज करना, आमी असले विबाडिना, आमी या कावगी समाजेक आमकां गिळूंक सोडिना, आमची सगळी जिणी गिळूंक सोडिना, या दाखोवण्याच्या समाजेक आमची जिणी आमी गिळूंक सोडिना. एका दिसाच्या लग्नाक इतले करसून जिणी सगळी पाड जावचे त्या दुस्साहसाक आमी हात घालिना. गरजेचे म्हळ्यार म्हणटा पाप साहेब, तुमी वांटून घेतात आनी कुरपेवरी बळवून जाल्लो आनी पवित्र केल्लो मोग काजर बळोवचें तुमी केल्ल्या कर्सान न्ही म्हणटा पाप साहेब. काजर बळोवचें खंयचें गरजेचें म्हळ्यार तुमी वांटून घेतात आनी कुरपे वरवीं बळवून जाल्लो आनी पवित्र केल्लो मोग, पयशांनी मोला घेतलो मोग न्ही. मोग पयशांनी मोला घेवंक जायना. पयशांनी मोला घेतलो मोग पयशे खाली जातना आखेर जाता. मोग कुरपे वरवीं बळवून जाल्लो मोग लग्न जिविताक पयशे करसून आपणायल्लो मोग फायद्याक पडना. लग्न जिविताक कुरपे वरवीं बळवून जाल्लो मोग, कुरपा खंयता न्हेवची देवातें आमकां आसच्या संबंदांतावन, देवाक आमी जाल्ल्या विधेयपणांतावन, देवाच्या उतराक आमी जाल्ल्या खालपणांतावन, त्या ल्हानपणांतावन मोग बळवंत जाता आनी तो मोग आमचे काजरी जिवीत नंदन करता. न्ही आमी करसून पयशे करसून दाखयल्लो मोग तुजो कितलो मोग करता म्हूण कितलीं जाणां लाखांनी खर्च केल्लीं काजरां थोड्याच दिसांनी मोडून पडचें तसलीं आमी आयकता. आमची कोंकणी समाज ही दीस डायवर्स रेट हायेस्ट म्हणचे तसल्या एका रितीच्या अपवादाक कारण जाल्या. हें सत. आनी ही पुराय काजरां उणे पयशे करशिल्लीं काजरां खंयचीं न्ही. जायतो दुडू करशिल्लीं काजरां, जायत्या शिकप्यां मदें जाल्लीं काजरां, आशिकप्यां मदें जाल्लीं काजरां न्ही, जायत्या शिकप्यां मदें जाल्लीं काजरां, व्हडल्या व्हडल्या हुद्द्यार आसच्या मदें जाल्लीं काजरां ती मोडून पडटात. तशें म्हळ्यार खाले सांगता, ताजो संदेश खाले जावन स्पश्ट जावन आसा. मोग हुद्द्यांनी, पयशांनी, कर्सांनी हातूंत पुराय आमी तो करशिल्ल्या पयशाच्या बळान त्या फावंडेशनार काजरी जिवीत उरोवंक साथ दिना. बदलाक वांटून घेतात आनी कुरपे वरवीं बळवंत केल्लो पवित्र मोग, ह्या मोगाचेर मात खंयच्या मोगाचेर कुरपे वरवीं पवित्र केल्लो बळवंत मोग. देखून लग्न एक संस्कार, तो मोग पवित्र केल्लो संस्कार. देखून आमची सगळी तयाराई, बापसाहेब सांगता तरणाट्यांक, तुमची तयाराई, आमची तयाराई, आमच्या भुरग्यांच्या लग्नाची तयाराई, आमच्या सैऱ्यांच्या लग्नाची तयाराई, आमच्या समाजीत आसच्या आमच्या तरणाट्याच्या लग्नाची तयाराई ती पयशे कितले करसूचे, कितलो व्हडलो संभ्रम करचो, ती तयाराई न्ही आसतना कुरपे वरवीं मोग बळवंत करचे तसली तयाराई ती जावंक जाय. सट्टांचे चड करून मोग उंचली सुवात घेता तसलें चड देखी बरीत आनी सादें आचरण तुमी विंसा म्हणटा बापसाहेब.
कसलें आचरण लग्नाचें आचरण लग्नाचो संभ्रम कसलो सादो सादें आचरण तुमी विंसार तुमी तुमचें लग्न जिवीत गांवगी समाजेन आनी रित्या दाखोवण्याच्या समाजेन गिळूंक सोडिनाकात. तुमी चातूर जाया, तुमी जागृत जाया. तुमकां असलो संभ्रम गरज ना. तुमी सादें आचरण विंसा. मोग पवित्र करच्या त्या संभ्रमाचेर तुमी पातयेता जाल्यार तुमकां ह्या खंयच्या जायतो खर्च करच्या संभ्रमाची गरज ना म्हणून म्हाका पाप साहेब आमकां शिकयता. हो एक आडवादनी बागा नियम जायशे करूंक गवळीक वावराड्यांनी आनी सगळ्या समुदायान कुमक करीचे म्हणटा पाप साहेब. हो एक आडवादनी एक एक्सेप्शन न्ही. खंयगी गांवांत एकलो समाजींत एकलो असल्या सादें काजार जाता न्ही. हें एक नियम जायचे पवित्र सभेचें आनी हें जायचे परी गवळीक वावराड्यांनी आनी सगळ्या समुदायान. गवळीक वावराडी म्हळ्यार कोण? आत्म्याची जबाबदारी आसले. बिस्प, याजक, गवळीक परिशद, वडील समुदायांत वडील गुरकार आसले आनी सगळ्या समुदायान हे एक नियम जायचे. आडवाद न्ही. हे पवित्र सभेंत लग्न म्हळ्यार अशें कालें विभाडचे खर्च करचे तसलें न्ही. बदलाक सादो संभ्रम असले नियम जायशे गवळीक वावराड्यांनी आनी सगळ्या समुदायान कुमक करीचे. आमची क्रिस्तांव काजारां असलीं जायचे म्हणून पाप साहेब आमकां शिकयता. मोगाचेनो हे वर्स आमोरीस लेतेसिया वर्स म्हणून आमी संभ्रमतना आमी ह्या विशयान गुमान दिचे. मोगाचेनो पाप साहेब सांगता हे एक नियम जायचे. आमच्या गवळीक परिशदींनी आमच्या कुटुंबा सलाह केंद्रान आमच्या बिशप कॉन्फरन्सांनी देशभर राज्यांत दियेजींत आनी फिरगेजींनी ह्या विशयान सारको आठव जावन हें साद्या रितीचे काजर इगर्ज एक नियम जायचे म्हणचे तसले शिकोवन मोगाचेनो पाप साहेब दिताय. हें 2017 इस्वेंत प्रकट जाल्लें हे डॉक्युमेंट आमी गमान दिवना. 17 गमान दिवना, 18 गमान दिवना, 19 गमान दिवना. पूण केदाळा कोरोना आयलें आपापी आमची काजारां असलीं जालीं. कितल्या जाणांची काजारां खाली 3 जाणांक 4 जाणांक आपोवन जालीं. व्हडल्या ग्रेस्ताची काजारां हॉलान सड्ड म्हळ्यार 10 जाणां 12 जाणां 20 जाणांक रेस्ट्रिक्शन आसल्या वेळार काजारां जालीं. कांय जावनात काजारां सोबीत आसात. लाखांनी खर्चल्या काजारांकी आनी ह्या थोड्या हजार खर्चून जाल्ल्या काजारांकी कांय आप्पो दिवंक ना. एमसी नासतना संभ्रम नासतना आनी कालें नासतना भोव साद्या रितीन जाल्ल्या काजारांकी आनी लाखांनी खर्चून जाल्ल्या काजारांकी कांय फरक येवंक ना. म्हज्या भुरग्याचो कुमगार जालो ह्या दिसांनी 1-2 म्हयन्या फुडें नोव्हेंबरांत. ह्या कुमगाराक आमी कोणायकी आपोवंक ना. म्हजोच माम हांगात म्हज्या घरांतावन एक 4 मिनटां वचत जाल्यार एक 4-5 मिनटांनी आगडार म्हज्या मामाचें घर आसा.
त्या कुटुंबाकी आमी भुरग्याच्या कुमगाराक आपोवना. खाल्या म्हळ्यार एकल्याक आपयल्यार एकल्याक जायना म्हणून 5 पयशे आमी करसूंक नात ह्या कुमगाराच्या कार्याक, जेवणाक खंयच्याय की. आमी दुसऱ्या दिसांनी जेवचें तसलें सादें जेवणूच जेवल्या. ह्या कुमटा मास हर एक दिसा म्हणल्यार बरी हप्त्यांत 1-2 फावटी आसता सगळ्याच्या घरांनी तसलेंच तित्त कडी, दुसरें कांय विशेश त्या दीस कांय करूंक ना. पूण असलो एक कुमगाराचो संभ्रम जायचे म्हणून आमच्या भुरग्याक आमी एका वर्सातावन हाजी तयारी करनासल्या. कुमगार म्हळ्यार कालें आमचो संभ्रम कसो आसा जाय म्हणून. आनी म्हज्या भुरग्याक त्या संभ्रमाची आशाच नासली. कित्याक म्हळ्यार 1 वर्सातावन आमी ताजी तयारी केल्ली. 1 वर्सातावन आमी ताजे कडेन उलयताले भुरग्या कडेन. म्हज्या भुरग्याचें पवित्र स्नान, बॅप्टिजम कोन्नाय की आमी आपोवंक ना. कसलेंय जेवण थिंगसर करूं ना, कसलोय संभ्रम करूंक ना, पाळण्यांत तसलें दवरूं ना, कांय करूं ना. म्हजी माय, हांव, भुरग्याची आवय आनी रिक्षा ड्रायव्हर जॉयल 4 जाणां आमी थंय गेल्ल्या. पाद्राबान फादर हिलेरीन आमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान दिलें आनी आमी घरा आपोवन हाडलें. आमचें भुरगें हजारांनी करसून पवित्र स्नानाचे आनी पाळण्यांत घालचे सेरेमनीक हजारान करसून भुरग्यांक कशें वाडटा आनी आमचें भुरगें कालें वाडटा ताका कांय फरक जावना. बदलाक आमचें भुरगें देवाच्या कृपेनंत वाडलां. कसलेंय उणेंपण त्या भुरग्याक भोगोवंक ना. म्हज्या काजाराकी हांवें वैयक्तीक जावन निर्धार केल्लो म्हजें काजार भोव सरळ जावन आसाचें. म्हजें काजार जाल्लें 2009 इस्व्यांत. हांवें सूट घालूं ना. हांवें एक उण्या मालाचें शर्ट हाडिल्लें, पूण म्हज्या उरल्या इश्टांनी आनी एक शर्ट हाडून तें म्हाका वत्तायन घालिल्लें. हांवें नाका म्हूण सांगिल्लें. पूण म्हजें पॅण्ट हांवें मुजंत गेलें. हांवें एक 300 रुपयाचें 350 रुपयाचें कोन्ना पॅण्ट हाडिल्लें. तें डिस्कावंट सेलाचें. तें काळें पॅण्ट आतांय आसा म्हज्या कडेन. आनी तांणी दिल्लें शर्ट, तांणी कोट हाडिल्लो. हांवें सांगलें हाडूंकूच नजो म्हणून. हांव हाडल्यार घालिना म्हणून. जाल्यारय आनी एकल्यान हाडिल्लो. हांवें तो घालूं ना. कित्याक म्हळ्यार हाडिल्ल्यार तो घालूंक जाता. हांवें ताकाच घालूंक दिलो. हांवें तो घालूंक ना. गरज नासल्या सक्कड करतात म्हणून आमी करचें म्हूण गरज ना म्हणचें. म्हज्या काजाराक व्हरती आशा आशिल्ली. कालें म्हळ्यार बरी लितर्जी. म्हज्या काजाराक बेंगळूर तावन म्हज्या सांगाता आसच्या म्हज्या मागण्या करतल्या भावांनी बेंगळूर कोंकणी कांतारां शिकोवन हांगासर येवन तांणी कोंकणी कांतारां तांणी केल्ली. तशें बरी सोबीत लिटर्जी. आनी लिटर्जी उपरांत तींत आसल्या कडेन च्या आनी केकीचो पीस दिवन सगळ्यांक तांच्या घरा धाडिचें म्हूण म्हजी एक विशेश आशा जावन आशिल्ली. पूण म्हज्या भावाक तशें करिनासतना इल्ल्या घरांत इल्लो माटो घालून काजार करचें म्हूण आशा आशिल्ली. म्हजो माम फुडल्या दिसा राती सकडलो बँड जायचे म्हणून. ताणें बँड केल्लें. म्हाका बिलकूल अशें कितलें म्हाका केल्लें ताजेर राग आयला. म्हाकाच गोत्त तशें जावं नजा म्हणून. पूण माम चिकन तशें केल्लें. पूण म्हज्या काजाराक हांवें सोरो दिवंक सोडूना. आमच्या काजार हांगा घरांत माटो घालून जाल्ले तसले काजार शामियानांनी माटो घाल्लो. पूण माटो घाल्ल्या दीस जावं दी, रोसा जावं दी, काजारां जावं दी, एक तेंबो सोरो दिनासतना काजार जायचें म्हणून म्हजी आशा आशिल्ली. सोऱ्या 5 पयशे हांव विबाडचो ना, करसूंचो ना म्हणून. आनी ह्या विशयांत कोणी कालें सांगल्यारय हांव आयकूंक ना. सोरो बिलकूल दिवंक हांवें सोडूंक ना. उपरांत काजार जालें 2 पारमुसार सोरो दिवंक सोडूना. सांजेर म्हजो भाव कुटूंब आशिल्लें, सैरीं आशिल्लीं. आतां सांजेर कोणी दिवचें म्हणून ताजी एक आशा आशिल्ली. म्हाका आनी ताका एका नमन्याचें झगडंत जालें. त्या वेळार पाद्रांव आयलो. आमच्या फिरगयचो विगार आयलो. आमी सांगाता बसले. हांव म्हाका विगार म्हणालो, वेलपी 2 पारमुसार सक्कड तुजें आयकलें ताणें. आतां सांजेर आतां ताका सोरो दिवंक सोड म्हणालो. हांवें सांगलें, फादर हें म्हजें काजार. म्हज्या काजाराक सोरो दिवंक नसो. हांव दिवंक सोडिना आनी दिवना. हांवें दिवंक सोडूंक ना. कोणाचो कितलो प्रेशर आयल्यारय हांवें ताका सकाम जावना. म्हाका आमी धैर्य घेवचें म्हणटा बाप साहेब.
टेक करेज टू बी डिफरंट म्हूण सांगता. काजा जातलो न्हू ह्या विशयान चिंता म्हूण सांगता बाब साहेब. आनी तो गोवळी बापांक, विगारांक आनी सगळ्या समाजेक तो सांगता एक नियम जायचे. इट शूड बी अ लॉ नॉट एन एक्सेप्शन. इट शूड बी अ नॉर्म नॉट एन एक्सेप्शन म्हूण सांगता. असली एक संभ्रम जावचे तसली आमची काजारां जावंक आनी ह्या मुखांतर आमच्या तरण्या पिळगेक एक संतोष बरी जिवन तांणी जिवंक कुमोग करूंक आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करीचे म्हणची आशा बाब साहेबाची जावन आसा. ह्या दिशेन आमी मॅट काडूंक आसा आनी हाका संबंद जाल्ले गौरवान्वित व्यक्ती समाजांत आनी अधिकारार पवित्र सभेच्या अधिकारार आशिल्ले आत्म्याची जबाबदारी आशिल्ले हे एक सारकें मेट आमोरीस लॅतिसियाच्या ह्या वर्सा करतात म्हणची फातेनी जावन आसा. आमी मागया. बापा, बाब साहेबान उसारली आशा तुज्या पांया मणान समर्पण दिता आनी असले एक समाज आमची जावची आशा आनी आशेचेर तुजे आशिर्वाद मागता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.